सो आमी आज ताका काडगंतान ते बरोबर म्हणटा हांव ताका आज MLA म्हणून हें म्हणून आज हांव ताका एज अ चेअरमॅन प्रेसिडेंट ऑफ आसा तेच भाशेन कसलेय टायमार आमकां कितें प्रॉब्लेम जालो आमचे क्लास सदां आमकां ही मिशनरी दिता जायत्या वेळार पावता तो मागता आमचे गांवचे भाव भयणी कडेन ताका फुलांनी तो बीग एज ए प्रेसिडेंट हांव जाणा ही शेतां ऑफिसर आमकां येयला हे गांवांत आमी हार्वेस्टिंग मशीन घातलेलें आसा हार्वेस्टिंग करपाक. हांव पयले सद्यार आमच्या एसोसिएशनाक पालीच्या एसोसिएशनाक प्रेसिडेंटाक तशें शेतकारांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा ताणें आयज म्हाका हांगासर आपयलो म्हणून. आनीक आतांच आमच्या रघुजीनान सांगला ते भाशेन कितलींच वर्सां जालीं कोट्टाली फार्मर्स आमी घडोवन हाडलेलो वो कोट्टाली फार्मर्स क्लब आमी कित्याक घडोवन हाडलो. जेन्ना हांव ल्हानूच आसतना आमच्या शेतान आमच्या मायच्या बारान हांव शेतान वयतालो आनी हांव पळयतालो जी शेतकार आमची भावां भयणां जी आमची इतली गांव वारान काम करतालीं जेन्ना आमी फार्मर्स क्लब कित्याक घडलो कारण म्हाका जाय आसलें जी आमची गव्हर्मेंटाची जी सबसिडी आसा ती लोकांक आमच्या शेतकारांक पावची म्हणून हो आमी फार्मर्स क्लब घडलो. आनी हे फार्मर्स क्लबान आमी आमचे जाता ते भाशेन आमी जावं पावर टिलर हाडले आमचे 4 आमकडे ट्रॅक्टर आसा हार्वेस्टिंग मशीन आसा. हें कित्याक लागून हाडलें जे आमच्या लोकांक जे शेतकारांक जाता ते भाशेन हेल्प करपाक लागून आमी हाडलेले आसा. आनी इतलेंच न्हू फार्मर्स क्लबाचेर आमी कितलेशे लोकांक फॅसिलिटी दितात जावं आमचे लागीं मोर्गां आसा 4 मोर्गां आसा मागीर हर्स वॅन आसा जशे एम्बुलन्स आसा. हे फार्मर्स क्लबाचेर आमी लोकांक घरांनी जे केन्ना गरज आसा एक फार्मर्स क्लब आमी लोकांक आमी जाता ते भाशेन आमी हेल्प करता. तशेंच आयज हांगासर आमी शेतकारांक पासत आमी येयल्ले आसात. हांव जाणा बाबा रघुजीनान जायते सांगता आनी आमकां शेतकारां पासत कितेंय तर करपाक जाय. जावं आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायतीं शेतां आमची आतां कमी जाल्लीं आसात शेतां रोवपाची कमी जाल्लीं आसात. हें कारण जावन आसा जावं हांव म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा आमचे कोर्ताली जावं कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी आमची विलेज पंचायत आसा ती ही जी शेतां जी आसा ती आमची डिसिल्डिंग जावपाक जाय. आनी डिसिल्डिंग कारण प्रॉब्लम कितें जालो आसा ज्यो फोड्यो आसल्यो त्यो सारक्यो शेतां बारा जाल्ल्यो आसात आनी शेतां आनीक फोड्यो आसा एक जाल्ले आसा. त्या लास्ट टायम आतां आमकां रघुजीनान सांगले भाशेन आमी जायते आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी डिसिल्डिंग जाल्लीं आसा डिसिल्डिंग केल्लीं आसा. आमी चड आनी चड आमच्या WRD मिनिस्टर सुभाष सराक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा जायतीं आमची डिसिल्डिंग जालां तरी आसतना आनी जायतीं आमची डिसिल्डिंग जावपाचीं उरल्यां तिवूय जाता तितले बेगीन हांव करून घेतलो. आनी हालींच म्हाका आनीक 7-8 दिसांनी आमचे WRD हांगासर डिसिल्डिंग परत करपाचें आसा आनी तेवूय जातलें. आनी बाकीचे जे आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी डिसिल्डिंग आसा ती जावपाक जाय. आतांच हांव महेश आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टर आमच्या ऑफिसरा कडेन हांव विचारतालो जे आमचे हांगासर एक पोंड आसा वेलसांव पोंड आसा आनी हें पोंड कितलीं वर्सां जालीं तें डिसिल्डिंग ना. लास्ट टायम आमी WRDचेर आमी तें डिसिल्डिंग केल्लें आनी बरें तें डीप केल्लें आनी तें डीप जावपाक जाय आसलें. आतांच आमचे कडेन डिस्कशन करतालो बाबा आमकां सरावंडींग जें पोंड आहा तें आमकां बांदून दिवचें म्हणून कशें तें आमचें रबरान बांदून दिवचें म्हणून आतां ताका हांवें रिक्वेस्ट केलें. तो म्हणपाक लागलो आमच्या डिपार्टमेंटान करपाक शकता आनी तेणें आतांच सांगलां आतां तेणें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक ताणें फोन करून विचारला तें तो सांगपाक लागलो आपूण करून दिता म्हणून. आनी तें जर जालें जाल्यार आनी आमकां शेतकारांक बरें जातलें. अशेंच म्हजे लागीं कितें जाता ते भाशेन एज अ MLA न्हू हांव इतलीं वर्सां जालीं फार्मर्स क्लब करून हाडलो. फार्मर्स क्लब न्हू हांवें कितली संस्था घडलेली आसा कोर्ताली एग्रीकल्चर मार्केटिंग सोसायटी केल्ली आसा कोर्ताली अर्बन कॉपरेटिव्ह कितल्यो म्हज्यो सोसायटी आसा ही हांवें कित्याक घडल्यात आमच्या लोकांक बेनिफीट मेळचो आमच्या लोकांक घरांची फॅसिलिटी पावची हाका लागून हांवें एक सगळी फॅसिलिटी एसोसिएशनान घडलेली आसा. आनी म्हजे लागीं जाता ते भाशेन हांव सदां लोकांक बरें आसतलो आनी आमचे शेतकार म्हणल्यार हांव सदांच आसा. आमच्या हे पाली शेतकार असोसिएशनाचो एज ए प्रेसिडेंट हांव काळजांतान बाबा आमच्या MLA देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ही सगळी हार्वेस्टिंग मशीन आनी कितें आमकां जाय तें न्हू आमकां आदार दिता. हांव ताका एज ए MLA म्हूण न्हू पूण तो एक कोर्ताली फार्मर्स क्लबाचो प्रेसिडेंट. सो तेजे कोर्ताली फार्मर्स क्लबाक हांव मेंबरान देखून देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमी एक फोनाचेर आमी वचना आसतना देखून तो आमकां मिशनरी
दुसरें कितेंय तरी सिवरेज आनी कितें प्रॉब्लेम आहाय न्हू ते आमकां सॉल्व करून दिता. सो हांव काळजांतान देबडकर म्हणटा तेका आनी तेच भाशेन आमचे बाराबर आज हांवें आपयल्लो एग्रीकल्चर मिनिस्टर महेश सराक. सो तोवूय आज येयला आनी तेणें दाखयलां तेंकोच्यान बींग एज अ पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट तेंकोच्यान कित दिवपाक जाता हें तरी आमी तेंको मागनाय आनी तेंको आमी मागोन रिक्वेस्ट करून घेयना जाल्यार आमच्या लोकांक ही वस्तू पावनाय. सो आमचें कारण की आमी ही वस्तू तेंकोच्यान रिक्वेस्ट करून लोकांक दाखोवपाक सरकार जायतें दिता पूण तें घेवपाक आमकां तेंचो आदार जाय. आमची तेका फॉवर्ड जावपा जाय एप्लिकेशन कितें जाय तें. सो हांव तेका काळजांतान देबडकर म्हणटा तो हिंगा येयलो आपल्याचो टायम घेवन म्हणजे हे पाली थोडे शेतकार असोसिएशन कमिटीकूय हांव देबडकर म्हणटा कित्याक ते म्हाका मुगे एक उतराक म्हाका भायर सोन आसता न्हू ते हांव पण सगळे वेवस्था ते कोन्न दिताय. सो शेतकारांकूय हांव काळजांतान देबडकर म्हणटा आतां म्हाका शेतकार सांगतालीं की हे पाटी बरी पीक जाल्या. सो देवाकूय आमी आर्गां दिताय की तेंचे वावर फळादीक केलो म्हूण. सो आनी तुमकां मिडियाक सदांच तुमी येताय आमचे वेलसाचो हो एक न्यूज धाकलो गांव तेजो न्यूज तुमी सगळ्या पावयताय तेका तुमकां काळजांतान हांव देबडकर काळजांतान देबडकर म्हणटा सदांच वर्सान वर्स तो आमकां मशीन दिता फ्री ऑफ कॉस्ट दिता आनी ते कुसपाकूय दिता आमकां 2-3 पावटी ह्या वर्सा 3 पावटी तेणें आमकां कुसपाक दिला फ्री ऑफ कॉस्ट. पूण तेका लागून काळजांतान देबडकर म्हणटा एवरी टायम तो खंयचेच मोर्ग मागले आमकां ना म्हणा कांय म्हणा सदांच तेगे देर सदां उगत आसात ती भाशा आमकां आदार दिता. तेका लागून शेतकार असोसिएशन शेतकारा नांवान तेका हांव काळजांतान देबडकर म्हणटा. दुसरे सुवातेर म्हाका महेशान एक गूड न्यूज दिलो म्हाका आजून आज कोणें जायत जालें म्हणटा पयशे येयले म्हूण महेश सर म्हाका हिंग मेळ्ळो. महेश सरान सांगलें क्लियर कार्ड सांगलें म्हाका सगळें पयशे येयले बाय जानेवारी. महेश सर एकूच सांगता हांव कोणाले तर उरलां आयज सर आतां फोन 2-3 जाणां फोन केलो सर हांवें सांगलें तेका तुमगे पासबूक अपडेट करून हाडे आनी म्हाका दिय. हांव महेश सराक उलयता सांगता ते कितेंय म्हाका महेश सराचेर विश्वास आसा महेश सरान दिल म्हूण. दुसरी ओवर म्हळ्यार आमगेले डिसिल्ड आहा आतां हांव उलयलां सरान देखून सांगलां डिसिल्ड आहा तें केलें जाल्यार उदक सुकतलें. फाटलीं 2 वर्सां आमकां उदक ना आयगणा हितून देखून उदक जायतें उरतालें शेतांनी उदक चड उरतालें उदक ही शेतां उदक आसतालें 2 वर्सांनी हें उदक ना येता. आमी डिसिल्डिंग केल्यार उदक ना बरें जालां उदक ना बरें जालां. उदक आसपाक उदक ना जाल्यार आमी ना दिल्लें बरें सुकत दिल्लें बरें. तेका लागून आतां ते वर्सा आनी डिसिल्डिंग केलें आनी तुका उदक उण जाता म्हाका सरा कडल्यान सरान प्रॉमिस केलें आमकां तें डिसिल्डिंग करता आतां ह्या वर्सा. उदक बी उरलें जाल्यार हावसींग भितर उदक उन आमकां हावसींग भितर जाल्यार चड त्रास जाताले मिशीन देखून चड त्रास जाताले. आतां ह्या वर्सा जालें ना आनी तें डिसिल्डिंग केलें तेका लागून जालें ना तेका लागून उपकार म्हाका हे बेगीन आमकां करून दिवपाक. ते शेनवारा आमी थोडे मातशे आसात आनी महेश सर म्हणटा आमचो आपणें येवन खास नुस्तें गायलां म्हणून देखून मागता सगळ्या लोकांनी शेनवार आनी आयतार येवन हें नुस्तें पळोवचें आनी तुमी वचचें म्हणून. वेलसांव पाली शेतकार सगळे जमलेले आसा शेत कापपाक लागून हार्वेस्टिंग करपाक. अंदू आमकां खूब पीक जालें भात खूब जालें हेजें श्रेय हांव आमच्या हातून बाब सराक दिता कित्याक लागून तो आमकां शेताक रोंपपा मेरेन तो हार्वेस्टिंग करपा मेरेन तो आमकां हेल्प करता. स्टार्टींग तो आमकां ट्रॅक्टर दिता फ्री ऑफ कॉस्ट. हे सगळें तेका फ्री ऑफ कॉस्ट आसा. आमकां शेतकारांक तो कितें दिता पळय हार्वेस्टिंग मशीन दिता. हार्वेस्टिंग मशीन बसून तो फ्री दिता कळ्ळें. केन्नाय साऱ्याचे कोणा जाय कोणा पयशे जाय तो तेजे फुडें हांव सगळे MLA फुडें गेला सगळे मिनिस्टरा फुडें गेला पूण आमचे सरा फुडें जेन्ना हांव वयता तेन्ना म्हाका कोणा विचारपा नाका कोण PA आसना कोण आसना डायरेक्ट तेजे फुडें वचोंक मेळटा अशें कोणा फुडें वचोंक मेळना. आनी तो आमकां शेतकारांक चड प्रेफरन्स दिता कित्याक पयलीं सावन आमचो सर शेतकार आमकां खूब तेजी हें आसा आनी तो केन्नाय जावं कोणूय मेलो गेलो कोणाकय कितें जालें तो तेंच्या घरा कडेन आपूण वचोन तेंची खबर घेता. हे शेतकाराची तेजो मोग हो आमचो सदांच आसतलो. हांव ते चड देबडकर म्हणटा. तेजे थ्रू म्हाका बसून हे CM सरा बसून थँक्यू म्हणपा सोदता कित्याक तेणी ह्या वर्सा स्मॉल फार्मर धाकले जे फार्मर आसा तांकां बसून तेणी एवॉर्ड दिल्लो आसा. गेल्या त्या म्हयन्या म्हाका बेस्ट फार्मर ऑफ द इयर म्हणून तेणी म्हाका सत्कार केल्लो आसा आनी रोख 10,000 रुपये CM सर प्रमोद सावंत सरान दिल्ले आसा. तेजे हांव चड देव बरें करूं म्हणटा. ह्या वर्सा आमकां चड पीक जाल्लें आसा कारण सगळ्यो खोळयो आमगेल्यो ज्यो आसा त्यो क्लीन जावन कांयच हार्वेस्टिंग करपाक त्रास जालना आनीक बरें
पीक येयलें ह्या वर्सा हांव त्या खातीर सराक चड देव बरें करूं म्हणटा. तसोच आमचो महेश सर येयला, तो टायम टू टायम येता, कितें वखद मारपा जाय, कशें कितें करपा जाय, तो महेश काणकोणकर सर हो एग्रीकल्चर ऑफिसर आमकां सदांच मार्गदर्शन करता. त्या खातीर हांव तेजें चड देव बरें करूं म्हणटा. तसोच आमचो प्रेसिडेंट सर रोकोजे सर येयलो आसा, तो केन्नाय ताका सांगलें चडसो तेजे मार्फतूच आमी मुखार वयता. ताका एक उतर सांगल्यार तो सगळें आमगे काम करून दिता. तेगे हरशीं शेत तो रोयना, पूण शेतकारांक लागून ताका खूब मोग आसा. तेजो हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हे सगळे शेतकारां मार्फत सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. मिडिया देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. हांव महेश काणकोणकर, एसिस्टंट एग्रीकल्चर ऑफिसर. हांव जोनल एंटायर मार्मुगांव तालुका पळयतां. आमच्या वांगडा आसा जसो आमचे MLA कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे हातून वास सर, मागीर रोकोजीन बाब, पाले वेलसांव टेनंट एसोसिएशनाचे चेअरमॅन, मागीर आनी बाकीचे शेतकार भाव. तेंच्यांनी आयज स्पेशल म्हाका आपयला. सो आयज हांगसर हार्वेस्टिंग सुरू केल्लें आसा आनी हें सगळें घडलां तें आमचे हातून वास सर MLA आसा पळय न्ही तेज्या खातीर. हांव आतां ऑफिसान आसा म्हणून म्हाका स्वता कळटा की तो कसो वावरता ते. तो प्लाविंग सर्वीस दिता, म्हणजे ट्रॅक्टर सर्विसीस आसा त्याची, मागीर हार्वेस्टिंग सर्विसीस दिता फार्मरांक. आनी जे अनकल्टिवेबल जमनी आसा आमचे शेताचे ते अंडर कल्टिवेशन हाडपाक खूब तांचो एक मोठो वांटो आसा म्हटल्यार जाता आमी. कित्याक इतके व्हडल्यो बऱ्यो सर्विसीस दिता, सो शेतकारांक खूब हेल्प जाता. इवन अंडर कोर्तालीम फार्मर्स क्लबाच्या अंडर भातूय विकते घेता, सो तेवूय शेतकारांक व्हडले हेल्प जाता. नाल्लूय विकते घेता. सो हे एक मोठो एक एश्युअर्ड प्रायस मेळटा शेतकारांक. आनी कॅशनटूय घेता. सो एक मोठो हेल्प जाता, कित्याक चड पयस वचनासतना लागच्या लागींच हें जाता. सो ट्रान्सपोर्टेशन आसा शेतकारांचें तें सेव जाता. सो हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा हातून सराक की ते इतके हेल्प करता म्हणून फार्मर्सां खातीर. आनी एक गजाल म्हटल्यार आयज आमी येयल्ले आसा. सो एक तळें आसा, सो तळ्याचें एक पोंड आसा, व्होणो आसा. सो ते उसपोवपाक जाय आसलें, डिसिल्टिंग करून तांकां एक रबलाचें बांदकाम करपाक जाय. सो हांवें आमचे हायर ऑथॉरिटी आसा एसिस्टंट डायरेक्टराक ऑलरेडी उलयल्लो आसा. सो तांणी सांगलां की ऑलरेडी आमी घेवपाक शकता म्हणून. आमच्या स्किमीच्या प्रमाणे 1.5 लाख रुपया आमी 10,000 स्क्वेअर मिटराक स्कीम आसा. सो हांगसर टोटल एरिया आसा 25 हेक्टर, म्हटल्यार 2,50,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा. सो एज पर आमची स्कीम गायडलायन आसा पळय न्ही त्याच्या प्रमाणे आमी ती एस्टिमेट करून आमी डिसिल्टिंग ह्या वर्सा घेवपाक शकता. सो हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आसा की जाता इतके बेगीन आमी प्रोसेस करया आनी फायल पास करून हाडया. आनी जाता इतके बेगीन ह्या पावसाच्या पयलीं ट्राय करया की डिसिल्ड करून रबलाचें बरे भशेन बांदकाम करून दिवपाचें. हांव नको कितले उगत चलता आतां. हांव आमच्या आंतोन बाबाक काळजांतल्यान सगल्या शेतकारांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. एवरी इयर तो आमकां कोसूंकूय मॅशीन दिता, न्हिवंकूय मॅशीन दिता. आमी एक पयसो कांय मोडी नाय. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार गेल्या त्या वर्साक तेणें होळी निवड केल्ली. जायतो इम्प्रुवमेंट आहा हिंगा. नाजाल्यार उदक आसतालें, रोंग हें जायनासलोलें. मिशीन देखून असो मुंगरताय मिशिनां. तर आतां ह्या वर्साक जायतो इम्प्रुवमेंट आहा. तरी आसतना एवरी इयर तें उदक रोयताय न्हू 2-2 फावटी शेतां. तें उदक काडटा वयता आसतना मातीय घेवन वयता आनी तें तितून होळयांनी देंवता. म्हाका दिसता म्हजे हेजे प्रमाणे तें हें तळें बांदता आसतना ती होळयोय बांदूंक म्हणजे तेन्ना मागीर वयचें ना. उरलें न्हू आडवोन तें तितलें मारल्यार देखून तें रावना एक फावटी. तें वयता आनी त्यो फोडयो ते काडटा तितलें पुरवता देखून एक फावटी तर तें फोडून बांदून घेयत जाल्यार वांचीन परं उरलें. सरसो मेस्तांक आनी बरें जालें. आनी कांयच ना.